बाबा भयणीनो सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक हे मिसाचे भेटींत भक्तीन मिसाचे भेटींत वांटो घेवया. बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. तुमची सोवी. ओपुरबायेच्या बाबा भयणीनो, ज्या कुटुंबान बावार्थाचें जिवीत जिवें आसा त्या कुटुंबान एकचार दिसून येता. ह्या सोताचेर आमचें क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक सांत फ्रांसीस शावेराचे परबेक तयारी करतना कुटुंबांत भावार्थ खोलावन एकचाराचो बोरवांचो जावया हो विशय विंचून काडला. क्रिस्ती कुटुंबान जल्मान हाडूंक देवान आमकां भावार्थाचें देणें फावो केलां, पूण आमच्या कुटुंबान कोश्ट त्रास पिडा उपरासता तेन्ना वांगड्या मदें समजिकाय आनी बोगसणें उणें जाता वो सांगाता मागणें करिनासतना भावार्थाचीं आनी एकचाराचीं पावलां मारिनात तेन्ना कुटुंबीक जिवीत हालूंक लागता आनी कोसलोन पडटा. सांत फ्रांसीस शावेराच्या कुटुंबा सोवें आमच्याय कुटुंबा सोवें तो हुस्को दाखयता. आनी कुटुंबांत भावार्थ परगटूंक आनी शिकोवंक तो वावुरलो. आमच्या कुटुंबांत आमचो भावार्थ खोलावन एकचाराचो भरवांसो आमी दुसऱ्यांक जावंक ह्या मिसांत मागतना हें नवेन भेटोवंक आदार करतल्या केंद्राचेर कुटुंब सेवा केंद्र, धर्मीक संगीत केंद्र आनी धर्मीक कला केंद्र हातून वावर करतल्यांचेरूय देव बेसांव घालूं म्हूण आमी सगलीं मागुया. मोगाच्या बाबा न्हयच कल्पना मनान धरून मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतना जायते फावटी आमच्या कुटुंबांत त्रास, कश्ट, कुरीस, पिडा, दूख आयलां तेन्ना घडये आमी ऑन बावार्थी जाल्यान आमी कोतवल्यान देवा लागीं बोगसणें मागुया. असले आनी हेर सगळे ल्हान व्हड पातकाची दूख धरून देवा लागीं आनी पेले लागीं बोगसणें मागून आमी म्हणुया. हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट जादरून बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत बेगीन सदां सांतवार मरी सगळ्या देवतांनी पडटा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमचे सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. आनी सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. वेळार किरीत भशेन आमी मागुया. केपें वरादांतली आमची बाबा भयणी आयल्यांत आपल्यो गरजो मागणी घेवन आनी तुमा सोमेस्तां हे सान फ्रांसीस सावेराच्या पांयांशी आमी आयल्यांत आमच्या कुटुंबांतली मागणी घेवन कुटुंबा पासत मागुया. आमचें कुटुंब भावार्थाचें कर, एकचाराचें कर, मोगाचें कर. जंय पिडा आसा ती पिडा पिकोय बेबदिकाय आनी हेर दुसऱ्यांक लबदल्यान तांकां निवार वाटाय म्हूण कुटुंबा खातीर मागुया. बेकार आसात हे तरणाट्यां खातीर, भुरग्यां खातीर ते बेगीनूच वावराकूय लागू म्हूण मागुया. मोगाल बापा, तुमय पासान फावो करताय ते आत्मीक अकोद उदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीत ओत्रेक आनी हे पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमचीं काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड भोर आनी उर्बेवंत कर. आमचे सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता ससनाच्या ससनांक. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. दानियलान म्हणलें, राती दर्शनान हांव हें पळयतालो. अंतराळावेली चारूय वारी व्हडल्यान सोमदिराक हालयताली. त्या सोमदिरांतलीं चार व्हडलीं आनी जिनसां भासांचीं जनावरां भायर सरलीं. पयलें शिवा भाशेन दिसतालें, पूण ताका गिदाचे पाकोटे आसले. हांव पळयतना ताचे पाकोटे काडले आनी ताका जमनीवेले उबारून व्हेले आनी मनशा भाशेन दोन पांयांनी उबें केलें आनी ताका मनशाचें काळीज दिलें. उपरांत आनीक एक दुसरें जनावर हांवें देखलें. तें वाशेला पोरी एक बूज वयर करून उबें रावलोलें. ताच्या तोंडान दांतां मदें 3 बोरी आसल्यो. ताका कोण म्हणटालो, उठ आनी जाय तितलें मांस खा. हाचे उपरांत हांवें नव्यान पळयलें आनी बिबट्या वागा भाशेन आनीक एक जनावर म्हाका दिश्टी पडलें. ताका पाटीर सुकण्याचे 4 पाकोटे आसले, 4 तकल्योय आसल्यो आनी ताका अधिकार दिल्लो. उपरांत रातचे दर्शनांनी आनीक एक दिसणें हांवें पळयलें. एक चवथें जनावर हांवें देखलें. तें बेसुरवें आनी भिरांकूळ आनी एकदम बलिश्ट. ताका व्हडले लोखंडाचे दांत आसले. सगळे चाबून तें पिठो करतालें आनी उरलोलें तें आपल्या पांयां पोंदाक माडयतालें. आदल्या जनावरां परस तें वेगळें आसलें आनी ताका 10 शिंगां आसलीं. हांव हे शिंगांक पळयतना ताचे मदले एक धाकटुलें शींग भायर सरता तें हांवें देखलें. ताका जागो दिवंक पयल्या शिंगांक उमटून काडली आनी ह्या शिंगाक मनशां भाशेन दोळे आसले आनी व्हड बोडाय सांगपी एक तोंड. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवासनां दवरलीं आनी एक जाणटो एका आसनार बसलो. ताचें न्हेसपा आवरण हेमा परी धवें. ताचे तकलेचे केंस कापसा सारके नितळ. ताचें शिवासन एका उज्याच्या आकट्या परी आनी ताची चाकां जळट्या उज्या परी. ताचे मुखामळ मुखायली एक उज्याची नोद व्हांवताली. हजारांचे हजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्यायसभा भरली आनी पुस्तकां उगडलीं. ते शींग सांगताले त्यो बोडायो म्हज्या कानार सादताल्यो आनी हांव पळयत आसतना त्या जनावराक मारलें आनी ताचे कुडक्यान कुडके करून ताका उज्यांत उडयलें. हेरां जनावरांची पदवी काण घेतली, पूण थोड्या नेमलोल्या काळाक तांकां आनी वेळाक जिवंक दिलें. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेळून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा युगाक आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचे सरशी व्हेलो. ताका दिलो अधिकार, मोहिमा आनी रायपण आनी सगल्या पोरजांचे, राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटीचे केन्नाच निसणटण जावचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां, ताका आमचो जबाब हे पोरी. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. सगळीं म्हणया, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. पर्वतानो आनी दोंगरानो सर्वेस्पराक वाखाणात. पृथ्वी वयर वाडटात ती तुमी सगळीं सर्वेस्पराक वाखाणात. सगळीं म्हणया, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. उदकाच्या झरीनो सर्वेस्पराक वाखाणात. सोमदिरानो आनी झरीनो सर्वेस्पराक वाखाणात. सगळीं म्हणया, सासनाच्या सासनाक. दोऱ्यांतल्या मोनजातीनो आनी उदकांत जियेतल्यानो सर्वेस्पराक वाखाणात. अंतराळावेल्या सुकण्यानो सर्वेस्पराक वाखाणात. रानवट आनी गोरवांशी मोनजातीनो सर्वेस्पराक वाखाणात. जबाब, उद्गाराक उबी रावया. रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून धरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक एक वोपार सांगली, आंजिराच्या झाडाक आनी हेरां सगल्या झाडांक पळयात, तांकां कोंबऱ्यो फुट्टात तेन्ना गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळून येता. तशेंच ह्यो वस्तू घडच्यो, ह्यो सगल्यो वस्तू घडलेल्यो तुमी पळयतच देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण जाणो जायात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, हें सगलें घडल्या बगर ही संसद अंतरची ना. स्वर्ग आनी प्रितूम सोरतली, पूण म्हजीं उतरां सोरचीं नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ बाबा भयणो, आज आमी ह्या वेळार हांगासर एकठांय जाल्या ह्या नोवेनांत वांटो घेवंक आनी कांय बरो विशय आमकां आयजच्या दिसा नियाळूंक दिल्लो आसा, तो म्हणल्यार कुटुंबांत भावार्थ खोलावन एकचाराचो भरवासो जावया. आनी ह्या विशयाचेर नियाळ करूंक एक काणयेचो हांव आदार घेता. जायतीं वर्सां फाटीं हांव ल्हान आसतना ही काणी हांवें आयकलोली आनी ती हे भाशेन, एक शेतकामती आसता आनी शेतकामत्या लागीं जायती जमीन आसता, जायते ताचे लागीं आसता, ते त्या शेतकामाचो वावर फुडें व्हरचो आसता आनी आतां तो जाणटो जाल्लो आसता. आनी जाणटो जाल्लो आसतना तो आपल्या भुरग्यांक पळयता. जायतीं भुरगीं ताका आसलीं, 5 जाण भुरगीं, पूण हे एकामेका मदें झगडटालीं, एकामेका लागीं अजोत करतालीं. देखून आतां हांव कितें करतलो काय म्हूण चिंता, हांव जाणटो जाला, म्हजे लागीं हें वावर आतां जावचो ना करूंक, म्हज्या भुरग्यांनी हें फुडें व्हरूंक जाय, म्हजे लागीं आसा तितलें. आनी तो आपल्या भुरग्यांक आपयता आनी भुरग्यांक सांगता, येता आसतना एक एक बोडी घेवन येयात. आनी एक एकलो एक एक बोडी घेवन येता आनी ह्यो बोडयो तो बांदता, एक बरो कसो करता धाकटो, आनी तांकां सांगता, एक एकल्याच्या हातीन घालता आनी सांगता, हो मोडून म्हाका दाखयात. तांचे लागीं जायना, पयलो आहा तो ट्राय करता, दुसरो करता, तिसरो, हे भाशेन सगळे 5 पूत ताचे ट्राय करता, जायना. मागीर तो सोडटा बरो आनी एक एक बोडी एक एकल्या लागीं दिता आनी तांकां सांगता, आतां मोडून दाखयात. आनी ते इजिली ते मोडटात. आनी तो मागीर तांकां सांगता, तुमी तर एकठांय आसले, एकठांय वावुरले जाल्यार हें सगळें आमचे लागीं आसा तें आनीक मायज जातलें, आनीक सुफळ आमी जातलीं, we would be more successful. पूण तुमी तर एकामेका सगळे हे भाशेन झगडीं करीत रावले जाल्यार आनी पयस पयस रावले जाल्यार सगळें काबार जातलें. एक एक बोडी मोडटात ते भाशेन तुमचें जिवीत मोडटलें. आयचो विशय कुटुंबाचेर आमकां फोकस करूंक आपयता. आनी कुटुंब एकचारान जीव, थंय तर 3 वस्तू आहात, भावार्थ खोलावन एकचाराचो भरवासो. सो भावार्थ आहा, एकचार आसा आनी भरवासो आहा. ह्या 3 वस्तूंचेर आयज म्हजो नियाळ फुडें व्हरूंक सोदता. आनी आयची वाचपां हाचेर आमकां सांगता. पयलें वाचप आमी बरे भाशेन आयकलां जाल्यार तें डिफिकल्ट सोजमोंक, तें एक विजन. आनी हो प्रवादी आमकां सांगता ही 4 वारी हांवें पळयली आनी सगलो घुसपा गोंदळ जाला, जंयसर सगळें कन्फ्युजन जालां आनी ह्यो सगल्यो पदव्यो आहात त्यो दुसऱ्यांक त्रास करतात, काबार करतात, मारून उडयतात. आनी तरी आसतना there is a hope at the end. थंयसर भरवासो आहा आनी भरवासो एक कोण तरी येतलो, ताची राजवटकी सदांच आसतली आनी ताचें राज शांतीचें नितीचें जातलें. जंयसर ओनीत आहा, आतां आमी पळयता ह्यो राज्यां आहा, ओनीत चलता, सगळें वायट चलता, तरी आसतना एक राजवटकी येतली जंयसर शांती आसतली, जंयसर ओनीत काबार जातली, नीत आसतली. शुवर्तमानान जेजू अंजिराच्या झाडाची खबर आनी आमकां बिब्लिकल स्कॉलर हे भाशेन कॉमेंट्री सांगतात. अंजिराचें झाड खंय 2 पावटी फळां दिता, 1 एट the Passover time आनी दुसरें एट the autumn, तेन्ना खंय. पूण अंजिराचें झाड जेजू हांगासर हे वपारीन सांगता एक बोरवासो अगेन आमकां बरें हाडटा तो. आनी हो टायम पारकूंक जाय आमी, आनी हो टायम पारकिलो जाल्यार आमी भावार्थान जिवंक पावतले. भावार्थाची खबर जेजू सांगता. देखून ह्या ह्या पवित्र पुस्तकाच्या आदारून, आयची वाचपाचेर आदारून आमच्या जिवितांत आमी भितर सरया. हो नियाळ आमी केला. पयले सुवातेर आमच्या घराब्यांत हो भावार्थ वाडटलो जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? आमी आमच्या घराब्याचेर नदर मारुया. आमचो घराबो भावार्थान वाडटा काय? आमचो बाबा आमच्या घराब्यांत एकचार आहा काय? आमच्या घराब्यांत आमी भरवासो जाता काय? आनी आमी भावार्थान वाडटले जाल्यार पयले सुवातेर हांव म्हणटलो आमी कुटुंबीक मागणें करूंक जाय. आनी हांव दुसऱ्यांचो एग्जाम्पल दिना, म्हजोच दिता, आमचोच दिता, कित्याक आमकां जायते पावटी सांगतात preach what you practice. So आमी, हांव आनी म्हजो पादविगार दर दिसाक 8:30 वरांचेर तेर्स करतात, बाराबर येवन आमी मागणें करतात. ते भाशेन आयज हांव तुमकांय सांगतलो जें आमी करतात तें तुमकां सांगता. तुमी मागणें करूंक जाय बाराबर. भावार्थ खोलायतले जाल्यार मागणें करूंकूच जाय घरांत. आनी सांत फ्रांसीस शावियर इतलो पयस येयलो भावार्थ घेवन, आमचो भावार्थ खोलावंक तो हे सुवातेर येयलो आनी दुसऱ्या गांवांनी भोंवलो. हो भावार्थ आमकां इतल्या वर्सांचो आमचो वाडूंक जाय आनी दर दिसा आमी ट्राय करूंक जाय. फामील कशी जायते पावटी आमचे लागीं बाराबर मिसाक वचूंक जायना, कित्याक भुरग्यांचें मीस दुसरें आसता आनी कितें दुसरें मीस आसता, व्हडल्यांचें मीस दुसरें आसता, दुसऱ्या दुसऱ्या मिसाक आमी वेता. पूण जें मागणें आमी बाराबर करता तें तेर्साचें मागणें. देखून दर दिसाक तेर्साचें मागणें आमी करुया. हांव I would suggest to you दर दिसाक तेर्साचें मागणें एक कुटुंबीक मागणें कशें करुया. आनी दुसरी मागणी एंजलस आहा आनी दुसरी नायट प्रेयर आहा, ती आमी करूंक जातात, पूण तेर्साचें मागणें बाराबर करुया आनी हे भाशेन भावार्थ खोलावया. आनी एक सांगतलो म्हणल्यार जायते कुटूंब करतात आनी it is very nice thing to know, Bible study करतात आतांचे आमचे कुटूंब. सो तेर जाल्या उपरांत घडये एक बायबल पॅसेज घेतात, आयचें वाचप घेतात आनी ताचेर ती कॉमेंट्री बी वाचतात इंटरनेटाचेर आनी डिस्कस करतात हें बायबल रिडींग आमकां कोण परी लागता वो कितें आमकां शिकयता. सो हे भाशेन हांवूय तुमकां सजेस्ट करतलो, हे भाशेन आमी करूंक जाता. थोडे कुटूंब करतात आमच्या गोंयांत, तुमी करुया, बायबल स्टडी करुया एक कुटूंब कसो, आनी हे भाशेन आमचो भावार्थ वाडोवया. दुसरी वस्त थंयसर आसा एकचार. कुटुंबांत एकचार वाडयतलो जाल्यार आमी कितें करुया? हांव म्हणटलो पयले सुवातेर जें आमी करतात तें तुमकां सांगता. आमी चडशे पाद्री आनी आमी दर दिसा बाराबर जेवतात आनी जायते आमच्या फामिलींत बाराबर जेवतात ती दिसती पडनात. आमी जेवतात बाराबर. आनी आदले हांव फिरगोजेंत आसलो, थंयसर 4 वर्सां आसलो, देखून थंयसरलो एग्जाम्पल दिता. आतांच दुसरे फिरगोजेंत येयला हांव, पूण आदले फिरगोजेंत आमी 4 जाण पाद्री आसले आनी 4 जाण बाराबर बसोन जेवताले. 8:30 जेवपाक बसले जाल्यार 9:30 जातालीं, केन्ना 10 वरां जातालीं. आनी कितें आमी करताले, उलयताले एकमेका लागीं, जाय तें उलयताले. आमच्यो खबरो, लोकांच्यो खबरो न्ही, आमच्यो खबरो. आयज दिसा आमी कितें केलां, कितें बरें करूंक जातालें, हे भाशेन आमी उलोवन. हांव तुमकां सांगता, 4 वर्सां आसलो केन्ना आमचे मदें कसलेंय मिसअंडरस्टँडींग जावंक ना, कसलीं झगडीं जावंक ना, कांय जावंक ना. तेंच आयज हांव तुमकां सांगता. आमी घरा कडेन बाराबर जेवलीं जाल्यार बसोन ओ थोडो तरी वेळ बाराबर सारलो जाल्यार आनी हे भाशेन उलयलें जाल्यार, जायतें शॅरींग केलें जाल्यार आमचें कुटूंब एकवटाचें कुटूंब जातलें. आमी करुया, ट्राय करुया बारोबर. Also let us celebrate each other. कोणें तर कितेंय बरें केलां आनी ताका आमी शाबासकी दिवया. Let us celebrate milestones. कोणाक 50 वर्सां जालीं घरांत ओ काजाराचीं 25 वर्सां, ती आमी सेलेब्रेट करता. पूण स्मॉल स्मॉल मायलस्टोन आहात ते आमी आमच्या कुटुंबांत let us celebrate them. आनी एकामेकाक सांगाता एक थोडो वेळ सारुया. घोडे म्हयन्याक एक पावटी खूंय तियात्राक वचोंक जाता, पिक्चराक वचोंक जाता आनी खूंय वचोंक जाता. हे भाशेन आमचो कुटूंब एकठांय दवरूंक वावरुया. आनी तिसरी वस्त थंयसर आहा बोरवासो. पयलें वाचप आमकां सांगता सगळें कन्फ्युजन, तेंय घोडे जायते पावटी घराब्यान जाता, कोफुसांव जाता, मिसअंडरस्टँडींग जाता, झगडीं जातात, घराब्यांनी जातात, ह्यो वस्तू जातात. पूण तेन्ना आमी कितें करूंक जाय, आमी बोरवासो जावंक जाय एकामेकाक, आमी बोगसोण्याची मनशां जावंक जाय, एकामेका लागीं उलोवंक जाय. कितें प्रॉब्लम जाला तो सॉर्ट आवट, उलयनासतना रावल्यार तो सॉर्ट आवट जावचो ना. बारोबर मेळून बोगसोण्याची मनशां आमी उलोवंक येतात तेन्ना to reconcile, not to win over, not to win over an argument but to reconcile. आमी बोगसोणें हाडूंक तेन्ना आमी एकठांय येता तेन्ना बोरवासो आमी जाता. आनी आमी कुटूंब आमचो तर एकठांय जियेता, कुटूंब आमचो बावरताचो जाता, आमी दुसऱ्या कुटुंबांक एक बोरवासो जाता. देखून आयज आमी मागुया कुटुंबांत आमच्या बाबार्थ खोलावन पयले सुवातेर एकचाराचो बोरवासो आमी सगल्यांक जावंक आमकां ह्या मिसान देवाची कृपा मागुया. सगट उबी रावया. देवाचें उतर आमी घेतलां, कुटुंबांत कशीं जिवची तें आमकां सांगलां. आमचो कुटुंब भावार्थाचो जावं, एकचाराचो जावं, मोगाचो जावं, बरवाशान कुटुंबा खातीर मागुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत आनी प्रवचनांतल्यान कुटुंबांत भावार्थ कोलावंक आनी कुटुंबीक जिविताच्या आव्हानाक आनी दुखीक बोरवोशान फुडो करून एकचाराचो बोरवोसो फुलोवंक आपल्या हाताखाल आसलोल्या कुटुंबांक गोठाय जावंक बापाचो आदार मागुया. बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. राजकी मळार वावुरतल्यांनी एक बरें कुटुंब बरो समाज बांदून हाडटा म्हूण जाणा जावन दूर एका कुटुंबा सोवे बरेंपण दाखोवंक आनी कुटुंबान जियेतल्या सोवे दुस्मानकाय घालचे सुवातेर एकचार बांदतले जावन तांकां बापाची कृपा मागुया. बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. लग्नाच्या संस्कारांतल्यान कुटुंब बांदून हाडटल्या गो बायलेन संस्काराचें पवित्रपण ओळखून अवघड परिस्थितींनी एकामेकाचेर आनी देवाचेर भावार दवरून एकवटाचे बुन्यादीर कुटुंबीक जिवीत बांदूंक बापा लागीं बळ मागुया. बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. पेप्तिकाय जुगार केळप आनी तरेकवार संवयेक बोली पडून कुटुंबीक जिविताचो विबाट जालोल्या कुटुंबाक पवित्र नाजारेताच्या कुटुंबाची कृपा आनी पेकोवणी फावो जावंक आनी आमचे घराबे देवाचेर भावात आनी बोरवासो सांबाळटले घराबे जावंक बापा लागीं मागुया. कुटुंबाच्या केंद्रान वावुरतल्यांक धर्मीक संगिताची जबाबदारी आसलोल्यांक आनी धर्मीक वस्तूची आनी घराची निगा घेतल्यांक आशिर्वादान बोर आनी आपल्याक आसलोले जबाबदारे उद्देशी कुटुंबाचे व्हरतेपण उखलून दवरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. सर्गीच्या बापा, ही आमच्या भुरग्यांनी केलेली मागणी आयकून घे आनी आमचें कुटुंब अदीक भक्तीचें आनी शांतीचें कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसली सा म्हूण मागात. आमेन. देव आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मनाक भेटूंक फर्मायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुजे दयाल काळजाक मानच्याक तुजी आज्ञा सदांच पाडूंक आमकां तुजे कृपेचें बोड दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोरकाळी सोरतायन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता, जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जनपण परगट्टा, तीर बोरवाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक आमी ओतरेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशीन कस मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणीक कराराचें रगत, पातकाची बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरोवतली, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितमेचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लियो आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमचे गवणी बापा, सिमावाक आमच्या आदारी गवणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. अकवार मरे देवाची माये सांगाती तिचो पोती बागयोवन जुजे बागयोवन दर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाचे बाबा भिन्नो, अशें म्हणलेलें बी आसा इंग्लेजींतल्यान, a family for prays together stays together. आमचें कुटूंब, आमचें कुटूंब अदीक मागण्याचें जावंक, भावार्थाचें जावंक, बोरवाशाचें जावंक आनी अदीक भक्तीचें जावं म्हूण मागुया. आनी सर पदवीदार देवान आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं आनी सर्गीचे देण्यांनी आमचें कुटुंब भरूं म्हूण मागून सरवंडरान शिकयलेलें मागणें भावार्थान धीर घेवन आमी सगट बराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तांणी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीचे सुखाक आनी आमचे सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदूतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजी गुशे परम तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजबोध चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्ये आसून तुमचे सव्ये आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती आमी वांटुया. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. होपडी सुमी जेजू क्रिस्त म्हज्या आनी तुज्या काळजान येता बावर्थान विस्वासान बरवशान ताका घेवंक वेता ती आमी सगळोच सुभागी. सुम्या तुजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेवतली. कातोलीक धर्मा जाणेन बाप्तिज्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमन्या घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मा मदें जांणी बाप्तिज्म संस्कार घेतलेलो हे तांणीच क्रिस्त प्रसाद स्विकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिज्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. सगळी ताची देणी वेगवेगळी आमी सगळी सगळ्या कृपे जेजूची आमी सगळी आमी सगळी सोमेस्तामी बाबोयणी आमी सगळी एका जिवान बोलुनी आमी सगळी एका जेवणाक पोसुनी आमी सगळी आमी सगळी. आमची मोदी नाकासा आमी सगळी आमची मोदी नाकाका आमी सगळी सोमेस्ताचो जाय एकचा आमी सगळी आमी सगळी सगळी एकाच मनाची आमी सगळी सगळी एकाच काळजाची आमी सगळी सगळी भुरगीं देवाची आमी सगळी आमी सगळी. जेजू मोदी दवरता आमी सगळी एकामेका खातीर आमी सगळी गितां गावन वाटोता आमी सगळी आमी सगळी एकाच कामाक लायता आमी सगळी जेजू वांगडा कोता आमी सगळी मनशां सोडून आमचें काम आमी सगळी आमी सगळी. आमचे दोळे दापुया आनी ओगेपण सांबाळुया. आमच्या काळजांत शेवलेल्या जेजूचें आसणें अणभवया आनी ताका ह्या वेळार दिनवासुया. प्रार्थुया. स्वर पदवीदार देव आमच्या दयाल बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरलें. तुज्या मोगाचे विंगेंतली आनी आमच्या बाबा भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक कदींच आमकां निर्मी नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. सगळीं बसुया. आयची मिसाची भेट समोरपतल्या पाद्री जॉर्ज रातोस आनी देवाची उतराची मोडणी केल्ल्या पाद्री मारियो नोरोना हांकां आमचे दिनवास. तशेंच वाचपा आनी गायनाची मांडावळ करतल्यांक दिनवास. आयज सांत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 5वो दीस. दिसपट्टो मिसाचो वेळ 6 वाजता, 7:15 वाजता, 8:30 वाजता, 9:45 वाजता, 11 वाजता, 3:30 वाजता, 5 वाजता आनी सांजे 6:15 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस जातलें. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तींत सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यान वचूं येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचें 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचें 3:30 ते 5:30. तुमी सांत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचो उमो घेवन भायर सरतना थंय आमचे दियाक्त भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करून घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यान बाजिलिकेंत पवित्र संस्काराची बुजवण जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. फाल्यां 12:15 वाजता मराठी मीस जातलें. तिसवेर हे भाशेन मिसां आसतलीं. 9:45 सकाळीं कॅनन्स मास आसतलें. 11 वाजता तामील मीस आसतलें. 12:15 वाजता मलयालम मीस आसतलें. 2 वाजता सगळ्या स्थलांतरी बाबा भयणीक हिंदी भाशेन मीस आसतलें आनी सांजे 5 वाजता सगळ्यांक दिव्या पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज बाबा भयणाक मीस आसतलें. फाल्यां सकाळीं याज्ञीक आनी धर्मीक बाबा भेटयलोलो दीस. तांचे पासत किरीत भाशेन आमी मागतले. ह्या मिसा भेटींत भक्तीपणीन भाग घेतल्या तशेंच ह्या वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगळ्या तुमकां आमचे दिनवास. उबी रावया आनी एकूच उतर आमचे केपेचे वरादांतलो आमचो डीन फादर कलिस्तो ताचे आनी आमी सगळे केपेचे वरादांत वावुरतले याज्ञीक हेरा याज्ञिकां बराबर हांगासर आसात तुमचे खातीर मागलां. तांकां सगल्यांक आमी दिनवासता आनी वरादांतले सगळे फिरगोजकारां खातीरूय मागलां. देवान मागलेले आमचे मागलां ते हे मिसाचे बलिदानान ते तुमकां फावो जावंक आनी तुमकां सगल्यांक आमी दिनवासता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसून आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमचें कुटुंब अदीक पवित्र करूंक आनी भक्तीचें जावंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. सांत फ्रांसिसाक मागणें सगलीं बराबर. सांत फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोन मेलोय. ह्या पासत बापाक तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक निवासता आनी आतां आमच्या पासत तुजी विनोती मागता. ह्या वेळार तुमच्यो गरजो उबारच्यो. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजी विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटाव. आमेन. Francisco Xavier. फुलां भेटूंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदता जाल्यार बाजिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार वो कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता.